बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो आसलो जो आसा आणि सदांकाल आसतलो ते देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. काळजांतल्यान बरोवन ओत्ता तेंच तोंडांतल्यान उतरांनी व्हांवता अशें सोमी आमकां शिकयता. सांत पेद्रू अशेंच सोम्या जेजूच्या प्रस्नाक जबाब दितना काळजांतल्यान म्हणलें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. हीच सांत पेद्रूची उतरां आमची करून आयच्या मिसा बलिदानान आमी तो विशय घेतला. तर ह्या उतरां सोंपतात तसलेच आमचे बावटाचे जिवीत जावंक आनी अशे तरेन सोम्या कोटचो बऱ्या वावराचो इनाम जोडटली आमी मनशां जावंक दर एकल्या पासत ह्या मिसा बलिदानान कोतकोत्यान आमी मागुया. भयणी भावांनो, आज सदेकाळाचो 21वो आयतार. ह्या मिसा बेटींत वांटो घेवन आमी पेद्रू भाशेन तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत असो जबाब दिवंक, भावार्थाचो जबाब दिवंक आमकां कृपा मागुया. त्याच बराबर आम्हा समेस्तांक एक एकल्याक आमचीच खरी ओळख आसूं. हांव कोण हो जबाब आमी एक एकल्यान दिवंक देवाची कृपा हे मिसा बेटींतल्यान सगल्यांक मागून घेवया. आनी आमचे मागणे फळादीक जावंक आमी असोक्त भुरगीं देवाची मुळोळकून आमची असोक्ताय मनांत हाडून सगळे आमचे पातकेंचे बोगसणी मागुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे सौभाग्यवन सदांच वार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवीदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आमेन.
प्रार्थूया. एक घडयो गीस रावन आमच्या मना काळजांतली भावना बापाक हे प्रार्थनांतल्यान उबारुया. भोव करून आज आपलो वाडदीस समारंभतले बसत आपल्या लग्नाचो वर्शीक दीस पाळटले बसत मागुया. देवान तांकां अखेरीत आपल्या आशिर्वादांनी भरूंक मरून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणांक देवान आपल्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचे बागिली करूंक मागुया. तशेंच मागुया आमच्या भारत देशांत काल 3 मिलियन पीपल आर अफेक्टेड. हो कोरोना व्हायरस पिडीक सांपडलेली आसात. लाखांनीच लोक मरून गेला. आमच्या गोंयांतूय जायती आमी अजून भियोवन जियेता. ही पिडा बेगीनूच आमचे वेळी ना जावंक आमी आमच्या इगोर्जांनी एकठांय जावन देवाक बेगीनूच वाखाणूंक पावूंक संस्कारांनी वांटो घेवंक देवाच्या उतराच्या बोडान आनी समुदायीक जिवितांतल्यान एकामेकाचो मोग, एकामेकाचो हुस्को, एकामेकाक बोगसणे, एकामेकाची सेवा चाकरी करूंक पावूंक मागुया. देवा आमचे बापा, तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जे तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी अवतीर संवसारांत सर्गींच्या सदां तोखतेल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हे आमी मागता आमचे सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासनांच्या ससनांक. आमेन. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. शेबनाक राजमहालाच्या कारभाऱ्याक सर्वेस्पूर अशें सांगता, तुजे जुट्टे वेलो हांव तुका निखळावंक वेता. तुज्या जाग्या वेलो
हांव तुका सोकला उडोवंक वेता. आनी त्याच दिसा म्हज्या चाकरा एलियाकिमाक हिकाच्या पुताक आपयतलो. तुजें राजकी वस्त्र ताका घालतलो, तुजो पोट्टो ताका बांदतलो आनी तुजी पदवी ताजे आदीन करतलो. जेरुसल्यांत रावतल्यांचो आनी जुदाच्या घोराण्याचो तो बापूय जातलो. ताच्या भुजार दाविदाचे घोराण्याची चावी घालतलो. तो उगडीत जाल्यार कोणूच धांपचो ना, तो धांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना. खोंटी कशी हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो. आपल्या बापायच्या घोराण्याक तो एक मोहिमेचें सिंहासन जातलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उरकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचनेक सोडूं नाका. म्हणुया, तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचनेक सोडूं नाका. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. जबाब. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचनेक सोडूं नाका. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोगटा परस व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज घोट केलें. म्हाका धिरान बोल्लय. जबाब. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताच्या रचनेक सोडूं नाका. सगळ्याहून श्रेश्ठ सर्वेस्पर तरी तो खालत्यांक पडयता, पूण गोरवान भरलेल्यांक तो ओळखूंक पयस दवरता. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बाळटा तोखता. तुज्या हातांतली म्हाका रचलाय, आतां म्हाका सोडूं नाका. जबाब. तुजो मोग सासणांक तोखपाचो सर्वेस्परा तुज्या हाताचे रचनेक सोडूं नाका. बाग्योंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. कितलो मूण खोल सोमदीर देवाचे गिरेस्तकायेचो, ताचे जाणवायेचो आनी ताच्या गिन्यानाचो. कोणाच्यान ताव घेवंक जायत ताच्या निर्णयांचो. ताच्यो मांडण्यो कोण सोदून काडटलो. सर्वेस्पराचें मन कोण तरी जाणो जाला. ताचो बुदवंत जालोलो कोण तरी आसा. ताका आदी पयलीं आपणें दान देणें दिलें. देखून आपलो उपकार ताणें फारीक केलो अशें म्हूण आसा. सगळें ताचें कडसून आयला. सोगोत ताचे उदेशी आनी ताचे पासत जाला. ताका सासणाच्या सासणाक मोहिमा. आमेन. देवाचे उतोर्ये. देवाचे उरकार. गायन गावुया B8 5:24 पयलो आनी दुसरो श्लोक. B8 पेज 24. Sój, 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 Sovespora. Sój, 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 Sovespora. Sój, Sovespora. Sój, Sovespora. Sój, Sovespora. Jezu babacie utortu tacia bogaci kobosa
Jesu kaluga uzwartu amka babashi babuye Zój, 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 sobie spora. Zój, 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 sobie spora. Zój, sobie spora. Zój, sobie spora. Zój, sobie spora. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मातया परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोयमा तुका सोम्या फिलिपाच्या शेजाराच्या प्रांतांचेतूच जेसून आपल्या शिसा कडेन विचारले मनशाच्या पुताक लोक कोण सदरतात आनी ताणें जबाब दिलो कांय जाण स्नान दाता जुवांव कोण कोण इलेच्या दुसरी जेरेमियास व प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात ताणें विचारलें तर तुमी हांव कोण म्हणटात तेन्ना सिमा पेद्रू असो उलयलो तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत जाप दिवन जेजून म्हणलें सिमांव जोनाच्या पुता तूं सुभागी कित्याक रोगता मासा न्हय पूण स्वर्गार आसलोल्या म्हज्या बापाच्यान हें तुका उक्तें केलां तर हांवूय तुका सांगतां तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी एकबोर्डाचे धारवटे तिचेर जोयत व्हरचे नात हांव तुका सुर्गेच्या राजाच्यो चावयो दितलो तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावंक शिसांक खोर आज्ञा दिली जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता टीम नांवाचो एक जाणटो मनीस दिसपट्टी नर्सिंग होमांत वेतालो नर्सिंग होमांत वचून एके वस्तोरीशी तो बसतालो ही वस्तोरी ताचे लागीं सदांच विचारताली तूं कोण आनी तूं दिसपट्टी नर्सिंग होमांत म्हाका भेट करूंक कित्याक येताय आनी टीम मोगान तिका सांगतालो हांव तुजे भेटेक येता आनी भेटेक आयिल्ले फावटी तुका जेवण लायता तुका आमच्या भुरग्यांची नातू नातरांची खबर सांगता 50 आनी 2 वर्सां आमच्या लग्नाच्या जिविताक जाली कितलो मोग कितली सेवा एकामेकाची केली ताची तुका खबर सांगता ही वस्तोरी असल्यो गोड खबरो सांगता तेन्ना खुशाल जाताली आमुरकी आसताली तिचें नांव मार्गरेट हिका आल्झायमर्स डिमेन्शिया असली पिडा जाल्ली आनी पिडेंतल्यान तिका उगडास उरो नासलो she would come in and out of reality in life पूण टीम तिचो घरकार मोगान आपले घरकान्नीक हे नर्सिंग होमांत जेवण बरयतालो घरा येता आसतना
तिका उमो दितालो आनी तिका आदिवस करून दिसपट्टी घरा येतालो. टिमांचे इश्ट सोयरी सांगाती ताका म्हणटाली, तूं दिसपट्टी नर्सिंग होमान कित्याक वेताय? कित्याक ती तुजी घरकान तुका ओळखना. दिसपट्टी नर्सिंग होमांतल्यान घरा येताना तुजें मन इल्लें इल्लें कोडू जाता. कित्याक तूं नर्सिंग होमान वेताय? आनी टीम आपल्यांक विचारतल्यांक म्हणटालो, ती घोडये म्हाका ओळखना जायत, पूण हांव तिका ओळखता आनी हांव म्हाकाच ओळखता. I know who I am. She may not know who I am, but I know who I am to her. भयणी भावांनो, आज आमी आमकांच एक विचार करचेलो गरज आसा. हांव कोण? हू एम आय? आमी भुरगीं, तरणाटीं, जाणटीं आज थांबुया मातशे आनी आमकांच विचारुया, हू एम आय? डू आय नो हू एम आय? हांव म्हाकाच वळखता? लोक म्हाका वळखता? म्हजी चाल, म्हजी भावना, म्हजी उतरां, म्हज्यो कोन्यो हाचे वयर लोक म्हजी नीत करता. जायते फावटी म्हजी एक्शन्स, म्हजी वागणूक हांव कोण तो दाखयता. बट डू आय नो हू आय एम? हांव वळखता म्हाकाच. भाव भयणीन, हो विचार हांव करता कित्याक आज जेजू आपल्या शिश्यां लागीं विचारता. पयलो विचारता, लोक म्हाका कोण सोदता? आनी मागीर आपल्या शिश्यांक पर्सनली त्या 12 जाणांक विचारता, तुमी म्हाका कोण सोदतात? कारण जेजू जाणा आसलो हू ही वॉज. परफेक्टली जीजस न्यू हू ही वॉज. उत्तम तरेन, हांव देवाचो पूत, हांव क्रिस्त, हांव मागलोलो, हांव सोडवणार. बापान मनशा कुळाची सोडवण करूंक म्हाका पाठयला. जेजू कात्रीन जाणा आसलो, पूण हो लोक जो तांचे सांगाताक आसलो तो जाणा आसलो गाय. 30 जाण आसले गाय. देखून जेजू जेन्ना फिलिपाचे सेजारिया प्रांतांत येता, हो विचार करता, लोक म्हाका कोण सोदता? आनी भाव भयणीनो, 30 रोखडेच ताका जबाब दितात. कोण म्हणटा जोआन बाप्तिस्त, कोण म्हणटा एलिजा, कोण म्हणटा जेरेमियास, कोण म्हणटा प्रवाद्यांतलो कोण एकलो. जेजू गालिलेयाक लोकां बरोबर रावलो. हेरोड एंटिपस जेन्ना थंय आसलो, गालिलेयाक आसलो, जेजू लोकां बरोबर जियेलो, मिलाग्री केल्यो, बरी केली लोकांक, बोगसोणें दिलें लोकांक, देवाच्या राज्याची बरी खबर दिली लोकांक, भुकेन आसलेल्यांक जेवण दिलें. जेजू विचारता, लोक म्हाका कोण सोदता? लोक म्हाका कोण सोदता? आनी देखून रोखडेच 30 जबाब दितात. पूण जेजू धादोशी जायना. आपल्या सोरभोंवती इनर सर्कल लागीं आसलेल्या आपल्या शिश्यांक विचारता, तुमी म्हाका कोण सोदतात? आनी हेरांचे वतीन पेद्रू हो भावार्थाचो उद्गार, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. यू आर क्रायस्ट, यू आर द एनॉयंटेड, द सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड. केदो व्हडलो जबाब पेद्रूचो बाबा भयणीनो. आनी देखूनच जेजू रोखडोच पेद्रूक उगडास करता. फ्लॅश एंड ब्लड हॅज नॉट रिवील्ड दिस टू यू. रोगता मासान तुका हें कोडीत करूंक ना, म्हज्या स्वर्गीच्या बापान तुका हें कोडीत केलां. पेद्रू कोण आमी जाणो.
पेद्रू उडो, पेद्रू कितेंय सांगून चल्लो. आमी फाटल्या आयताराक पळयलां पेद्रू बुडटा, उदकाचेर चलून येवंक सोदता, बुडटा. पेद्रूचो भावार्थ बुडटा तसलो. जेजू ताका हात दवरून उठयता, उबो करता. उणें भावार्थाचे मनशां म्हणटा, होच पेद्रू म्हणटा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. यू आर क्रायस्ट द सन ऑफ द लिव्हिंग गॉड. देखून भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा पेद्रूक, पेद्रू तुज्या मनांतलें न्हूये, तुज्या मनांतलें न्हूये, म्हज्या स्वर्गीच्या बापान तुका हें कोडीत केलां. देखूनच हांव तुका स्वर्गीच्या राज्याच्यो चावी दितलो. हे भाशेन पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, स्वर्गीच्या राज्याच्यो चाव्यो हांव तुका दितलो. आनी कितें करूंक? जें कितें बरें कोत्ता, दाविदाच्या घराण्याची चावी घालतलो, ती उगडीत जाल्यार कोणूच दामचो ना, आनी दांपीत जाल्यार कोणूच उगडचो ना. ही भासावणी जेजू दिता, देव दिता इजायास प्रवाद्या उदेशी एलिकिमांक, जो इस्रायलांत ताचो राजा जातलो आसलो. भाव भयणीनो, जेजू पेद्रूच्या हातांत चावी घालता. पेद्रूक जबाबदारी दिता, कित्याक बापान ताका कोडयलें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आज तोच जेजू आमकांय विचारता, तुमी म्हाका कोण सोदतात? तुमी म्हाका कोण सोदतात? आनी आमचे लागीं हो जबाब मागता. पूण हो जबाब दिवंक बाबा भयणीनो, मुखेल गरजेचें म्हळ्यार आमी आमकांच ओळखूंक जाय, हांव कोण. हो भावार्थाचो जबाब आमच्या तोंडांतल्यान येवंक आमी जाणा जावंक जाय, हांव कोण. आनी तेन्नाच की आमी पेद्रू भाशेन उद्गारतले, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, जेजूक सांगतलो. पूण ताच्या आदीं म्हाका आनी तुमकां गरज टू नो आवर सेल्फ. हू एम आय? हू एम आय? पवित्र सभेचो वांगडी हांव, एका एका कुटुंबाचो वांगडी हांव. म्हजी जबाबदारी पयली सुवातेर म्हज्या घरांत आमची आवय बापूय आमकां बरी वळखतात. आमी वागणूक करता आसतना आमच्यो टिचरी, आमचे शाळेंतलीं भुरगीं, मागीर वाडटा वाडटा आमची शेजारी, आनी आमी लागशीं आसा ती आमचे मित्र वळखतात आमकां. आमच्या घरांत आसलेल्या आमच्या आवय बापायक आमी वळखता. आनी केन्ना केन्नाय आमी उद्गारता, मामा दीस इज नॉट यू वॉट यू सेड. डाडा दीस इज नॉट वॉट यू सेड. आमी म्हणटा दीस इज नॉट वॉट यू डीड, ओ दॅट वॉट यू डू. कित्याक आमी वळखता. असलीच ओळख बाबा भयणीनो आमची आमकांच आसूंक जाय. आनी ओळख गोमतेली आमच्या जिविताच्या वागणुकेंतल्यान. आमचे जिवीत आनी आमच्या जिविताच्यो कोरण्यो दाखोवण करतली आमी कोण. आनी हाका लागून भाव भयणीनो गरजेचें, टीम म्हणटालो, आय नो हू आय एम. माय वायफ मार्गरेट मे नॉट नो हू आय एम, बट आय नो हू आय एम. आय एम Margaret's husband for the last 52 years. बाबा भयणीनो, आमी पवित्र सभेच्या वांगडी, आमी आमच्या एका एका कुटुंबाच्या वांगडी आमचें क्रिस्ती जिवीत फुलूंक वाडूंक पयले सुवातेर एकामेकाचो मोग, दुसरे सुवातेर एकामेकाक बोगसणें, आनी तिसरे सुवातेर एकामेकाची सेवा. असलें जिवीत आमचें जावंक जाय. आमकां आमचीच खरी ओळख आसल्यार आमचें जिवीत मोगाचें, आमचें जिवीत बोगसणेचें, आमचें जिवीत एकामेकाचे सेवेन सारपाचें जातलें. आनी जरी तर आमकां आमचीच ओळख ना, न्हूच देवाची, पूण कित्याचीच आमकां ओळख आसची ना. आनी ओळख ना तेन्ना भाव भयणीनो मोग, बोगसणें, सेवा दिसची पडची ना. आमच्या समुदायांत, आमचे पवित्र सभेंत आमी खरेंच जेजू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटले
जाल्यार आमकां आमची सोडूंक आसूंक जाय. जेजून आपलें कार्य, आपलो वावर आनी आपूण कोण तें वळखलो आनी ताणें आपलें धोरण बोजोल्लें ना. हाका लागून आमीच आमकां खरी ओळख घेवंक जाय. आनी पवित्र सभेंत मोग, भोगसणे आनी सेवा आमच्या जिविताच्या कोन्यांतल्यान आमी दाखोवंक जाय. तेन्नाच की पेद्रू भाशेन आमच्यांनी भावार्थाची उसारणी करून म्हणूं येता, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. उबी रावया. सोत मानता देवाक, सोरपदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीन सांबाळलो आनी कुवार मरितावन जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें खूश आसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो, सोरपदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुवी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकसार, पातमेचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणेचें जिवीत. आमेन. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. बागेवन पेद्रून आपलो भावार्थ उचारलो. आमी आतांच उचारलेल्या भावार्थान आमकांच ओळखूंक आनी जेजूची खरी ओळख घेवन आमच्या जिवितांतल्यान त्याच जेजूक समाजांत गोवाय दिवंक आमकां कृपा हे भावार्थांच्या मागण्यांतल्यान मागुया. आयज जायतीं पोरजां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या भावार्थाक ओदीक आनी ओदीक थीर जावंक सोदता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान तांकां बरी वळख आनी खात्री दिवंक बापा लागीं आमी तांकां कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. जायतीं पोरजां जी तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत ह्या भावार्थान जियेता तांकां त्याच भावार्था खातीर जायती पिडापीड सोंसची पडटा. दुसऱ्या धर्माच्या पोरजेन आनी ओदीक करून सरकारी फुडाऱ्यांनी क्रिस्ती पोरजेच्या भावार्थांक मान आनी रेस्पेद दिवंक आनी तांकां देवाची जाणवाय आमी मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. आयज जायतीं पोरजां तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हूण जेजूक मान दिना. हे पोरजेक देवानूच फावो ती जाणवाय आनी उजवाड दिवंक, तशेंच हे पोरजेन खऱ्या भावार्थाक आपलें मन उक्तें करूंक आमी कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. आयज जायतीं पोरजां एके वाटेन तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटा, पूण दुसरे वाटेन ताका वळखो नासलेल्या भाशेन जियेता. क्रिस्ती पोरजेन आपलें जिवीत आपल्या भावार्थाक सोंपता तसलें करूंक देवाचीच जाणवाय आमी तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला.
आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणिकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. बापा मोगाळा, जेजू जिव्या देवाचो पूत म्हूण आमी सोत मानता आनी आमी आमचे काळजंतान हो बाबार तूं चाता. आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान त्याच जेजूची खरी ओळख आमी घेवंक आनी भोव करून ह्या अकोंड काळांत आमची भुरगीं जीं घराघरांनी आसात तांकांय खऱ्या देवाची आनी ताच्या पुता जेजूची ओळख मेळूंक आनी आपलो बाबार्थ थीर गोट करूंक कृपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटोवनेक आमी गायन गावया. ना आमचे लागीं C25 पान 39, C25 पेज 39. भयणी भावांनो, हे आमचें बलिदान सोद पदवीदार देव बापाक मानता तसलीं जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा, एकेच बोली वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली पोरजां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाप्पा, सर्वपदवीधर आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां नवो जल्म, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणेचें. आपल्या मोहिमेवन स्वर्गार प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Tovarazzo sobesmogu, Zorganizoza, Ola tuja vojvova, Usogi duka zoj, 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 zoj.
बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतलो. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक करोराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मननेचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो परवांचो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसळीत मुक्कामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची हे पवित्र मिसाचे भेटेन आपल्या घरांनी रावून वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माय सांगाती तिच्या पोती भाग्योंत झुजे भाग्योंत धोरण दिता. आमचो आस्कारी भाग्योंत मिंगेल आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगीता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बाप्पा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. तुजो मोग सासणांक तोखतलो सर्वेस्परा. तुज्या आसांचेर वचणीक सांडू नाका, सोडू नाका असो आमी आज जबाब दिला. देव आमचो मोगाचो पाय आनी तो आमकां सदांच राखता, सांबाळटा आनी आमकां ओदीक ताच्या पुताशी ओडून हाडटा. ताची खरी ओळख घेवंक आनी पेद्रू भाशेन आमी म्हणूंक, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, तूं म्हजो सरवंडार, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो धोनी. भयणी भावनो, ह्या दर एक पावट मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना असलोच भावार्थाचो उद्गार आमी उच्चारूंक पावूंक जेजूनच शिकयलेले मागणे म्हणून आतां बापाक उलो करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी अशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत तुजी संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोबरसावन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन स्वल्पातकांतली सुचोय आनी सुराकांतांतली वाटाय पदवी आनी मोहिमा तुजी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे दोन जांगुडी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बोरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिवो संसाराचे पाप कटली. पाप काटेली आमची काकूत खोर. देवाची शिवो शिडी संसाराचे संसाराचे पाप. पाप काटेली आमची काकूत खोर. देवाची देवाची शिवो शिडी संसाराचे पाप. काटेली आमकां असतो जेजू क्रिस्त माखलेलो जिव्या देवाचो पूत. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटली. ताच्या जेवणांत वांटो घेवन थीर बाबार्थान वाडटली आमी सुभागी. सुमया तूं आमचे भितर येवचें म्हाका तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कुमनेवाचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सुरशिलो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आमेन. स्वर्गी उडो जेजून दिलो D40 पान 69 D40 पेज 69. कोरोना व्हायरस पिडे सुमयार देवाचे काकलुती कुलो सोर पदवेदार आनी काकलूत सरा देवा सोडवण दिवंक तुजो हात मोठवो जालो ना. न्हय म्हूण तुजे कान आमचे मागणे आयकूंक भेरे जाले नात म्हूण तुवें आमकां भासायलाय. आमचे विनंतींक तूं चोत्राय दिताय म्हूण तुवें आमकां उक्तें केलाय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या देशांनी वेगीं पसरलेले कोरोना व्हायरस हे पिडेचे भिरांतीच्या चोपक्यान तुजीं भुरगीं सांपडलेलीं आसात. तुज्या उतराची पदवी पाठोय आनी भिरांतीची
आनी निराशेची तुफानां शांत कर. बापा, तुजी भुरगीं शांतीन आनी सुरक्षेन जिवचे खातीर ह्या आकांताचेर तूं अधिकार घे. आमकां पेकयता तो देव तूं. हे पिडेक सांपडलेल्यांक पेकय आनी तांच्या कुटुंबांक घोटाय दी. पिडेस तांचो इलाज करता ते वैजकी लोकांक धीर, राखण आनी उर्बा दी. मोर्दाचे तोणीर पावलेल्यांचेर तुजी कृपा आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या आत्म्यांक विसो मेळूं. पवित्र आत्म्या, ही पिडा नाश करपा खातीर एक खोत घडोवन हाड. अभ्यास करता ते वैज्ञानिकांक तुजी साणवाय आनी मार्गदर्शन दी. संवसाराच्या बऱ्या खातीर फावो तशी पावलां घेवंक सरकारी मनशां पासत आमी मागता. सोम्या जेजू, तुवें अशें सांगलाय म्हूण आमी उगडास दवरता. ताचेर भावार्थ येवता त्या दर एका मनशाचो नाश जायना जावं, पूण ताका सासणीक जिवीत मेळचे खातीर देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणेन संवसाराचो मोग केलो. तुज्या शिसां बरोबर आमी उलो मारता. आमकां वाटाय सायबा, आमी मोरता. ह्या आकांताक लागून तुज्या भुरग्यांचेर भिरांत आनी काळोख येवची न्हय, पूण तांची काळजां तुजे लागीं येवं दी आनी तुजें सवें तांकां बोरवांसो मेळूं. सो जावन आसाय आमचो आसरो सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीचे बापा, तुवें काकुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी अशें सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजांची उर्बा ओदीक ओदीक वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भमरीनो समजता हांव सगळीं बरीं आसात, सुरक्षीत आसात. देवान आमकां राखूंक सांबाळूंक आमी मागुया. तुमचे खातीर दिसा दिसपटी आमी मागता. आमचे खातीर तुमी मागचे म्हूण आमचो उलो. दुसरी कॉलोनी म्हळ्यार जिविताचो प्रकाश डेली फ्लॅश ऑफिसांत आयिल्ले आसात. 7 ह्या म्हयन्याचे सकाळच्या वेळार ऑफिसाच्या टायमार येवन तुमी ऑफिसांतल्यान ते व्हरचे. त्याच बरोबर जाणें कोणें वोंपी बायबल सेंटर हांची ही पुस्तिका हांचे हे बूक भायर सरता सबस्क्रिप्शन केलेलें आसा, त्योय बी कॉपीज ऑफिसांत आयिल्ल्यो आसात. जाणें कोणें सबस्क्रायब केलेलीं आसात, नांवां दिलेलीं आसात आनी तांणी येवन ही आपली कॉपी ऑफिसांतल्यान व्हरची. डिप्लोमा डे आमचे फिरगोजेंत बायबल डिप्लोमा डे जालोलो आनी ताच्यो सीडीज आजून आसात. तुमी तांकां फारीक केलो आसलेले, तुमी त्यो व्हरूंक नात. देखून ऑफिसांत येवन त्योय व्हरच्यो म्हूण आमची विनंती. आनी खिरीत भाशेन येता त्या सोनवारा दिसाक बू करून आमच्या तरणाट्यांक उलो. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पेंडेमीक जावन ही पिडा जावन जायती आमी आकांतात. फुडार कितें सोजमना तरेतरेचे प्रश्न आमच्या मनान काळजान घुस्पतात. देखून असले परिस्थितीन फकत जेजूच आमचो धीर आनी आदार. भिवू नाकात, हांव तो. टू नॉट बी अफ्रेड. असल्या विशयाचेर आदारून आमच्या तरणाट्यांक भोव करून येता त्या सोनवारा दिसाक सांजे 7:30 ते 8:30 पर्यंत आमी भोव पवित्र संस्कारा मुखार आमी 1 वर सारतले. होली अडोरेशन त्या दिसा जातलें. पूण चोत्र आयदोरची हें अडोरेशन इगोर्जेन जावचें ना. तुमी सदांचे भाशेन तुमच्याच घरांनी रावची आनी हातूंत भाग घेवचो. हें अडोरेशन आमकां हांगा इगोर्जेन चलोवंक फादर वेल्सन जाणेन आमच्या तरणाट्या खातीर तुमचे खातीर जे मिसांव आमकां पोरगोट केलोले आपले टिमी बरोबर तो हें अडोरेशन चलोवंक येतलो.
देखून तरणाट्यांक उलो येता तो सोनवार 29 ऑगस्ट सांजेचो वेळ फ्री दवरचो इवनिंग 7:30 to 8:30 लायव्ह हें अडोरेशन जातलें स्वताचे भाशेन GCTV फेसबूक यूट्यूब आनी आमच्या तरणाट्यांचो इंस्टाग्राम अकावंट आसा ताचेर तें लायव्ह चालू आसतलें देखून तुमी तुमच्या घरांनीच रावून तातूंत वांटो घेवचो आनी जेजू आमचो धीर आनी आदार जेजू आमच्या प्रश्नांक जाबाब जेजू आमकां घोटाय दिता आदार दिता बोरवांचो दिता असलो अनुभव तुमचो सगळ्यांचो आनी भोव करून आमच्या तरणाट्यांचो जावचो म्हूण हो उलो देखून येता त्या सोनवारा दीस 29 सांजे 7:30 ते 8:30 ह्या लायव्ह अडोरेशन जातलें तातूंत आमच्या तरणाट्यांनी आनी तुमी जाता जाल्यार वांटो घेवचो म्हूण आमचो उलो देव बरें करूं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार शेवटाचे गायन गावुया जेजूक आमचे मोदें धरून F7 पान 88 F7 पेज 88. Jezus,